सगळ्या प्रेस बंधूंचे सगळ्यांक स्वागत करता आणि आजच्या पत्रकार परिशदेक आमचे कला आणि संस्कृती खात्याचे संचालक विवेक नायक आसात आणि आजची जी प्रेस पत्रकार परिशद आसा विशेष करून की कला आणि संस्कृती खात्याच्या माध्यमांतल्यान गेली कितलीशीच वर्सां लोकोत्सवचें आयोजन करता. म्हणजे ह्या लोकोत्सवाची माहिती दिवपा खातीर तुमकां फयला आज आमी सगळे जाण जमले आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा फाटलीं जवळ जवळ 24 वर्सां आनी आतांचे 25 वर्सां दर्या संगम म्हणजेच कला आनी आमचें कला मंदिर जें आसा थंय हो लोकोत्सव जो आसा न्ही दर वर्षेक हांगा संपन्न जाता. आनी तो करता आसतना ह्या वर्साची आमी थीम दवरली आसा एक भारत श्रेष्ठ भारत ही संकल्पना दवरून जो आसा ताजें आमी ह्या वर्साक आयोजन करता. आनी तें करता आसतनाच की आमकां सगळ्यांक खबर आसा की आमचो भारत देश आसा न्ही विविधतायेन नटलेलो आसा. प्रत्येक राज्याचे वेगवेगळे कल्चर आसात आनी ह्या लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान संपूर्ण भारतभरांतले जे आर्टिस्ट आसात तांकां आफोवन त्या आर्टिस्टाच्या माध्यमांतल्यान देशभरांतली जी संस्कृती आसा ती आदान प्रदान जावची अशा तरेची भुमिका गेल्या कितल्याशाच वर्सां पर्यंत आमी मांडली आनी कला आनी संस्कृती माध्यमांतल्यान संपूर्ण गोंयांमध्ये ती पॉप्युलर जाली. म्हणजे जम्मू काश्मीर पासून कन्याकुमारी पर्यंत ज्या ज्या राज्याचे फोक आसात ते अत्यंत त्या राज्याचे बरे फोक जे आसा न्ही ताजें नृत्य आसा न्ही ताजी झलक जी आसा न्ही ती आमकां ती पळोवपाक मेळटा. आनी तो आस्वाद घेवपा खातीर गोंयभरांतल्या कानाकोपऱ्यांतल्यान लोक थंय येता. हो एक भाग जालो. दुसरो अत्यंत म्हत्वाचो जे देशभरांतले आर्टिस्ट जे आसा वेगवेगळे कलाकार आसात तांचे कलाकृतीचे सेल करपा खातीर ताची दालनां जी आसा न्ही खूब मोठ्या प्रमाणांत भरता आनी ताजी खरेदी करपा खातीर आनी एकाच जाग्याचेर पूर्ण भारतभरांतले कलाकारांचे कलाकृती आसा ती आमकां घेवपाक मेळटा, खरेदी करपाक मेळटा आनी ती ताजे एक म्हणजे आर्टिस्टांची झुंबड आसता. आनी विशेष करून जे लोकल लोक आसा गोंयकार जे आसा न्ही किंवा देशभरांतले जे गोंयांत रावपी लोक आसा की तांचीय खरेदी करपा खातीर मोठी झुंबड आसता. ताज्या फुडें वचून गेले जायत न्ही म्हणजे देशभरांतली आमची खाद्य संस्कृती सुद्दां ती वेगळी आसा. जे खाद्य संस्कृती दालनां आसा न्ही ती मोठ्या प्रमाणांत मांडटा आनी ह्या खाद्य संस्कृतीचो आस्वाद घेवपा खातीर जे आसा न्ही की हांगा खूब मोठ्या प्रमाणांत जे आसा न्ही लोक येता. आनी त्याच बरोबर विविध क्षेत्रांतले मान्यवरूय ह्या कार्यक्रमा निमित्यान येता. म्हणजे आर्टिस्ट येता. म्हणजे आत्ता पर्यंत जे आसा न्ही आमी जी नोंदणी जाली देशभरांतल्यान 600 कलाकार येता. कल्पना करात कितल्या कलाकारांची आमकां कलाकृती आमकां पळोवपाक मेळटली. आर्टिस्ट सादारणशे जे स्टॉल जे आसा जवळ जवळ 450 स्टॉल्स भरतली आनी ह्या 450 स्टॉलां भितर सादारणशे 800 आर्टिजन जे आसा न्ही ते आपली कलाकृती घेवन बसतले. आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान की आमी ह्या वर्सांतल्यान एक म्हणजे जागृती खातीर एक रथाचें आयोजन केल्लें आसा. म्हणजे रथ पूर्ण गोवा भर तो फुडल्या 3-4 दिसां भितर फिरतलो आनी एका अर्थान लोकोत्सवाक येवपाचें आमंत्रण जें आसा न्ही ह्या उत्सवांतल्यान आमकां दिलें वतलें. त्यामुळे आजच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्सच्या माध्यमांतल्यान हांव संपूर्ण गोंयच्या भावांक भयणीक हांव सांगपाक सोदतां की हो कार्यक्रम जो आसा तो 20 तारखेर 6 वरांचेर ताचें उद्घाटन जातलें आनी अन्य मान्यवर आसतले आनी ह्या मान्यवराच्या हस्ते हो कार्यक्रमाची सुरवात जातली.
आनी त्यानंतर दर दिसाक असो कार्यक्रम जो आसा 10 दीस चलतलो आनी 10 दिसाचो आस्वाद घेवपा खातीर तुमी मोठ्या प्रमाणात येवचें आनी आमकां सगळ्यांक सहकार्य करचें. आनी ताचें विशेश म्हणजे येदो मोठें दर वर्सा आयोजन करता आसतना आमकां पुलीस खातें धरून जें आसा न्ही फायर ब्रिगेड पासून की पणजे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन पासून ह्या सगळ्यांचें सहकार्य मेळटा आनी त्यामुळे हांव सगळ्यां कडेन विनंती करतां की ह्या सगळ्यांक तुमी जशें आमकां दर वर्साक सहकार्य दिताले ह्याय वर्सा सहकार्य दिवचें आनी आमचो 25वो लोकोत्सव जो आसा न्ही तो जैतवंत करचो अशें एक विनंती करतां आनी दवरता म्हणजे हां त्या बरोबर आनी एक विशय आसा न्ही की ह्या वर्सांतल्यान आमी ताजें एक्सटेंशन म्हणून जें आसा न्ही सांखळे 1 दिसाचो कार्यक्रम करतले. म्हणजे देशभरांतले फोक आर्टिस्ट येतले पळय आसा न्ही तांचो कार्यक्रम जो आसा न्ही सांखळे किंवा बिचोली ह्या भागांतल्या लोकांक पळोवपाक मेळचो तो कार्यक्रम जो आसा न्ही 25 तारखेर जातलो आनी ताजोय आस्वाद म्हणजे बिचोली सांखळी सत्तरी ह्या वाठारांतल्या ज्या लोकांनी घेवचो अशी एक विनंती करता. सांखळी रवींद्र भवन काणकोण आतांच आमचो लोकोत्सव सोंपलो न्ही म्हणजे आमच्याय लोकोत्सवाक देशभरांतल्यान आर्टिस्ट आयले. सावथाचे मागीर ऑलमोस्ट आसा न्ही आमी पळयलें जर जायत न्ही सादारणशे 1,00,000-2 लाख लोक थंय त्या गेल्ले. म्हणजे परत परत तें रिपिटेशन नाका म्हणजे खूब दिसां लागीं जाता न्ही तें म्हणून आमी सावथाक करूं ना. म्हणजे एक सांखळी ताचें आयोजन दवरलें आसा. न्ही आज माननीय आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी आसा न्ही विकसीत भारताचें स्वप्न दवरलां. म्हणजे आमच्या देशांतली कले संदर्भांतली विविधता म्हणजे पूर्ण देशभरांतले जम्मू काश्मीर पासून विविधता आसा त्या विविधतायेंतल्यान एकता ही दवरपाक जाय. म्हणून एक भारत श्रेष्ठ भारत हो कन्सेप्ट जो आसा न्ही तो आज देशभर जो आसा माननीय पंतप्रधानाचें चलता आनी ताकाच ती थीम आमी आज गोंयांक आमी ह्या लोकोत्सवा निमित्तान जोडलेली आसा. न्ही कांय आमी पळय कांय जाणां लोकांक ताजी आवड आसता पूण आमी कांय जे आसा न्ही स्पेसिफीक जे आसा न्ही ट्रेडिशनल आमकां मेळचें अशा तरेचे कांय स्टॉल्स जे आसा न्ही दवरलेले आसा. गोवन करचें न्ही दर वर्साचें ह्या रुटीन आसा. तातूंत मध्ये जर पॉलिश करपाचे प्रयत्न बरे जे कलाकार आसा न्ही ते हाडपाचो प्रयत्न आमी केल्लो आसा. म्हणजे प्रत्येक राज्यांक समज नॉर्थ इस्टर्न स्टेटी आसा जर जायत न्ही की तांचे जे कांय आयटम आसता पळय ते बरे आसता. म्हणजे ते कलाकार येतले ताजे खातीर रजिस्ट्रेशन हें तें सगळें खूब 1 म्हयनो 2 म्हयने पयलीं करचें पडटा. त्या कारण ट्रेनीन येतले जाल्यार तांकां ट्रेनीचे तिकेट आनी बॅगेचो खूब पयलीं करची पडटा. ती तयारी आमी आमच्या आर्ट आनी कल्चर खात्याच्या माध्यमांतल्यान केल्ली आसा. टोटल 475 न्ही त्याच आमी ह्या वर्सा कमी केल्ले आसा. आनी त्याच बरोबर आमकां संपूर्ण आमी पयलीं हाजी मिटींग घेतली पुलीस फायर हांचे सगळ्या कडेन मिटींग घेवन आसा न्ही की तांच्या जजमेंटानुसारच आमी 470 जी स्टॉल आसा ती तांणी अप्रूव केल्ली आसा. आमकां नाही रुटीन जो कार्यक्रम जो आसा तो दिता तुमकां आमी दिसभरात जो कार्यक्रम जो आसा डेलीचो तो तुमकां एक सेपरेट हांव दिता तुमकां. आनी एक मुद्दो आशिल्लो की जो मेन रोड आसा तो खूब एक्टिव्ह रोड आसा तर पार्किंगा संदर्भात कितें प्लॅनिंग केल्लो आसतलो त्या इव्हेंटाक. पार्किंग स्पोर्ट्स ग्राउंड आसा पळय ऑल्टरनेट पणजी दुकानां जावन थंय आसतली आनी आमी स्पेस पळय लास्ट पार्टी म्हाका स्पेस कन्स्ट्रेंट जाल्लो थंय आमी विल बी क्लियर मार्किंग आसतली फॉर पार्किंग दॅट विल बी मेंटेन. The voice for Coin.